म्हादय न्हंयचें उदक गोंयकारां खातीर सांबाळून दवरचें म्हूण गोंय सरकारा कडेन लोकांचो प्रतिनिधी ह्या नात्यान जायत्यो मागण्यो केल्यो. मात गोंयच्या प्रमोद सावंत सरकारान आमचें म्हणणें आयकलें ना. आपणाक जाय तेंच केलें. आमी विरोध करतकच नवीन नवीन काणयो मात गोंय सरकारान आमकां गोंयकारांक सांगलें, अशें फातोर्डेचो आमदार आदलो उपमुखेलमंत्री विजय सरदेसाय म्हणटा. कालची जी ऑर्डर आयल्या ही एक येडियुरप्पाक गिफ्ट जल शक्ती डिपार्टमेंटाचें at the cost of Goa. आतां कितें उरलें? आतां उरता, आज आमचे ओपोजिशन लिडरान म्हणिल्लें आहा की तो वायट पेपर दिवपाकूच जाय म्हणून. तो वायट पेपर म्हणटा तो आतां सादो एक्सरे जालो. आतां the patient is dead, we are on postmortem. Postmortem जर केलो जाल्यार अशें दिसता की it is death by connivance and death by negligence. तातूंत क्लियर कट म्हणिल्लें आहा, ऑर्डरीनूच म्हणिल्लें आसा, जी नोटिफाय जाल्या ते गॅझेटान म्हणिल्लें आहा की counsel, senior counsel for Goa Arvind Datar did not oppose the plea म्हणून. एग्जॅक्ट उतर अशें म्हणलां की Karnataka prayer has not been opposed by senior counsel Arvind P Datar representing Goa. हाजेर कितें दिसता? हाजेर अशें दिसता की एक व्हडलें डील जाल्ली आहा, व्हडली डील, आनी हे डील जावन ही आमची म्हादय हॅज बीन कॉम्प्रोमायज्ड. आतां ती कितें डील हें आमी सोदपाची गरज आहा. पूण fact of the matter is की परतें परतें जें सरकार एक एक काणयो आमकां सांगता, एट एवरी स्टेज सरकारान आमकां काणयो सांगिल्ल्यो आहा. आमी जेन्ना एनजीटीन गेले तेन्ना तांणी कोणा कोणाक नवे मनशांक तयार केले, आमी एनजीटीन वचूंक जायनाशिल्ले म्हणून. परत तुमी कितें केलें? आनी कांयच करूं ना आनी फक्त काणयो सांगल्या. आमचे WRD मंत्र्यान काणयो सांगल्या, मुख्यमंत्र्यान काणयो सांगल्या. मुख्यमंत्री सांगीत आहा काणयो, पूण मुख्यमंत्र्याक कळपाक जाय, एक इंग्लीश सेईंग आहा म्हणून, you can fool some of the people some of the times, you can't fool all the people all the time. And गोंयकार तरी इतले पिशे न्ही की you can fool all the Goans all the time. I think he is attempting to do that because he has been such a हें person that he has challenged all the odds. तो करीत आहा जाय तें आनी ताका पचता, कित्याक ती मेजॉरिटी आहा म्हणून. आनी इन the bargain Goa म्हणटा तें खरेंच घाटार व्हरून विकलें. आज जें कितें जालां is a clear cut example of Goa व्हरून घाटार विकप. आनी म्हाका हाजेर I condemn the Goa government which stands totally exposed. आनी आनी कांयच डिफेन्स उरची ना. I am waiting to see their defence or check what their advisers are telling you. पर्रीकारान letter दिल्लें, ताका आमी ओपोजिशनान कंडेम केल्लें, आमी बी केल्लें तेन्ना की हें लेटर दिवंक जायनासलें म्हूण. पूण तें लेटर कांयच न्ही. आदवोगाद थंय कर्नाटकाची प्ली ओपोजूच करना. हें केदें व्हडलें फिक्सिंग तें सांग तूं म्हाका.